देवाची विधी सोरी हांव वेता कुशाल काय संतोष म्हाका भितोल्या हांव वेता देवाची विधी सोडून हांव वेता बापाची आनी पुताची आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सगळे आसूं प्रतीच्या बहिणी बाबून आयची देवाची उतर आमकां नोसाय पयसावंक आनी खरी इश्टागत जोडूंक आपयता. आमच्या जिवितांत जायत्यांची आमकां नोसाय आसतली, पूण कोण भाशेन आमी देवाच्या उतरांतल्यान खरी इश्टागत जोडूंक जाता ते आयचें देवाचें उतर आमकां आदार दितलो. आनी तशेंच आयज आमी पवित्र सभा भाग्यवन साबेस्तांव ताचोय उगडास करता. साबस्त्यावान आपल्या रोग साक्षी वरवीं जेजूक आपल्या जिवितांत गोवायकी दिली. आमच्या गोंयांत ताची जायती भोक्ती आसा, जायते कडेनीक ताचें कोपेलां, जायते कडेनी ताचें देवस्थान चलता. ह्या सांताकूय आमचे मुखार धरून ताचें जिवीत आमच्या जिविता सारकें करूंक आमी सांत आदारांनी कृपा दर एकल्याक मागुया. आनी आमी सांत फावो ते परी वांटो घेवचे पासत आमच्या पातकांची दूख धरुया. जायते फावटी आमच्या जिवितांत आमी नोसायेन बोल्ल्यांत आसतलीं, दुसऱ्या सोबे आमी खरी इश्टागत जोडूंक पावूंक नात आसतलीं. हे तरेन आमी देवाचेर आनी मनशा सोबे पातक केलां. ह्या पातकांची दूख धरून देवाची काकलुती कुलो मारून सोगळीं म्हणुया. हांव पातकी सोर पोतबेदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्या उच्चारून सांगता, मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बूड अपराध. हे पासत भाग्यवन सदांच सांकवार मरे सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थना मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकलूत करूंक आमची पातकां बोगसूंक आमकां सासणाच्या जिविताक पावूंक आमेन. प्रार्थुया. हे वेळार आमची मागणी आनी गरजो आमी देवा मुखार दवरुया. सर्वेस्परा आमच्या देवा भाग्यवन सबस्त्यांवांक तुज्या रोग साक्षांक बेदोरी नासतना आपलो वावर परगोटूंक आनी दोगडावणेक सांपडलोल्यांक आपल्या भावा भयणींक भावार्थान तेर रावंक धीर दिलोय. ह्या पोरजोलीक देखीत आमच्या दोळ्या मुखार धरूंक ताची परब आमी समोरमता. खऱ्या भावार्थान तीर रावंक आनी मनशाची आज्ञा परस तुज्यो आज्ञा पाळूंक तुजी भलादीक कृपा आमकां दी. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे ताय आनी पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेता आनी राजवट चलयता सस्नाच्या सस्नाक आमेन. साम्युएलाच्या पयल्या पुस्तका वेलें वाचप. त्या दिसांनी फेलिस्ताराक मारून दावीद परतो येताना इस्रायेलाच्या सगळ्या शारांतल्यो बायलो दोल खाशाच्या आनी वेणूच्या आवाजार गायन करीत आनी नाचत
सावलू राजाक मारूंक आयल्यो. त्यो बायल्यो नाचून नाचून म्हणटाल्यो, सावलू आपले 1000 मारले आनी दाविदान 10,000. सावलू एकदम तापलो आनी ती उतरां ताका बिलकूल मानली नात. ताणें म्हणलें, दाविदाच्या नांवार ताणी 10,000 घाले आनी म्हज्या नांवार फक्त 1000. रायपण मात भायर रावून ताका सगलें आसा. तो दीस जावन सावलू दाविदाक बरे नोदरेन पळयना जालो. दाविदाक मारपाची येवजण सावलून आपल्या पुताक जोनातानाक आनी सगल्या आपल्या सेवकांक कळीत केली. पूण जोनातानाक दाविदाचो चड मोग आसलो. देखून जोनातानान दाविदाक असो शिडकायलो, म्हजो बापूय सावलू तुका मारूंक सोदता, तर फाल्यां सकाळीं तूं चतूर राव, खंयसरूय गुपचूप लिपून राव. आनी तूं लिपून रावतलोय त्या शेतांत हांव म्हज्या बापाय बरोबर येतां आनी म्हज्या बापाय कडेन तुजी गजाल काडटां. तो कितें कात करूंक सोदता तें तुका मागीर गमयता. म्हणटच जोनातानान आपल्या बापाय कडेन दाविदाची गजाल काडून म्हणलें, तुज्या सेवका दाविदाचेर आड तुवें पातक करचें न्हय, कित्याक ताणें तुका कांय वायट करूंक ना. पूण कितें केलां जाल्यार तें तुज्या बऱ्याक केलां. ताणें आपलो जीव संकोश्टांत घालून फिलिस्तीकारांक मारलो आनी सोरेस्परान इस्रायल पोरचेक व्हड जैत दिलें. तुजेच दोळ्यांनी तुवें तें पळयलां आनी तूं खुशाल जालोय, कित्याक तर कसलेंच कारण नासतना दाविदाक मारून निरपराधी रगत वारयताय. जोनातानाची उतरां सावलूच्या काळजाक बसली आनी ताणें सोपूत घेतलो, जिव्या सोरेस्पराच्या नांवान हांव ताका मारचो ना. इतलें म्हणसर जोनातानान दाविदाक आपयलो आनी सगलें ताका कळीत केलें. तेन्ना जोनाताना दाविदाक सावलूशी हाडलो आनी आदल्या भाशेन तो ताचेशी रावलो. देवाचें उतर हें. देवाचे उपकार. आयकल्ल्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो, देवाचेर हांव पातयेवन रावतां, कसलीच म्हाका भिरांत ना. आनी एकदां म्हणुया, देवाचेर हांव पातयेवन रावतां, कसलीच म्हाका भिरांत ना. म्हजी काकलूत कर देवा, मनीस म्हाका पिळटात, दीसभर म्हजेर झगडी मांडटात, म्हाका पिडापीड दितात, दीस रात म्हजे दुस्मान म्हाका दोगडायतात. हिशोब नासलेल्या वरवीं म्हजी पाळांक लागतात. जबाब, देवाचेर हांव पातयेवन रावतां, कसलीच म्हाका भिरांत ना. कसो हांव वाटसुरो परदेशी जाला तें तूं बरो जाणय. म्हजीं दुकां मेजून मापून तुज्या दाब्यान भरून दवरल्यान. हांवें तुका उलो मारल्यार पुरो, म्हजे दुस्मान पळून वेतले. जबाब, देवाचेर हांव पातयेवन रावतां, कसलीच म्हाका भिरांत ना. हें हांव बरें जाणां, देव आसा म्हजे वाटेन. देवान दिल्लें उतर हांव वाखाणटां, सर्वस्पराचें उतर हांव वाखाणटां. जबाब, देवाचेर हांव पातयेवन रावतां, कसलीच म्हाका भिरांत ना. देवाचेर पातयेवन रावतां, कसलीच म्हाका भिरांत ना. मनीस म्हाका कितें करूंक शकता? देवा आंगवण करून हांवें तुका उतर दिलां. तें दिल्लेंच आसा, दिनवासनेचो येवन तुका भेटयतलो. जबाब, देवाचेर हांव पातयेवन रावतां, कसलीच म्हाका भिरांत ना. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. आमच्या स्वाम जेजू क्रिस्तान मोन्नाचो बसोम केलो. शिव वर्तमाना वरवीं ताणें जिवीत फांकयलें
ओमोरोवन पोरचोळ आयलें. सोर्बेस्पो तुमचे सोवे आसूं. आनी तुमचे सोबे आसूं. मार्गो प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोव्या. जेजून आपल्या शिसां बरोबर दोर्या लागीं गेलो आनी ताच्या फाटल्यान गालिलियेच्या लोकांची केट जाली. त्या भायर जुदेवूय थंय जेरुसालेमसून जॉर्दानी पेले तोडी थावन आनी तीर आनी सिदोर हांचे भोंवतणीचे लोकांची व्हड उरपोंच तो करता तें आयकून ताची शी आयली. तेन्ना जेजून लोकांची ताडी पडयली. ताणें आपणाक चिडलेल्यांक जावंक आपणाक एक व्हडें तयार दवरात म्हूण आपल्या शिसांक सांगलें. तो साबा लोकांक बरो करीत देखून वायटाकारां आसलोलीं तितलीं ताका हात लावंक ताचेर पडटालीं आनी मेले वतमे ताका खंयसरूय पळयलां फुडें ताचे मुखार सोरपुटून पुयेली मारताले आनी म्हणटाले, तूं देवाचो पूत. पूण आपणाक दाखोवंक दिना जावंक तो खरायेन तांकां शिडकायतालो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वखाणी तुका क्रिस्त. प्रितीच्या भयणी बाबांनो, आमी ह्या संवसारांत आसतना जायते फावटी खुशाल आसनात. खुशाल कित्याक आसनात काय? आमची आश व दुसऱ्या सोबें कितें आसा तें पळोवन आमी खुशाल आसना. कित्याक दुसऱ्याचें कितें बरें आसा तें म्हाका जाय, दुसऱ्याचें कितें आहा तें म्हाका जाय. जायते फावटी असलीच धोरण घेवन आमी भोंवतात. दुसऱ्याची नोसाय आमकां जाता. तेच्या कडेन इतलें कित्याक आसा, ताकाच देव कित्याक पावता, ताकाच देव सदांच त्यो वस्तू कित्याक दिता, म्हाका कित्याक दिली ना. असलें धोरण घेवन आमी भोंवता आनी हे तरेन आमी आमची खरी खुशालकाय अणभवूंक चुकता. आयचें देवाचें उतर आमकां उगडास करता. नोसाय पयसावंक खरी इश्टागत जोडूंक आपयता. आयच्या पयल्या वाचपांचेर आमी ह्या दिसांनी वाचता आसतना आमी जॉनथन, सावलू आनी दावीद हांची खबर आमी आयकलां. आमी जाणात सावलू एक राजा आसलो आनी सावलूक चेडो आसलो तो जॉनथन आनी दावीद आसलो. आतां जेन्ना सावलू देवाचे वाटेंतलो पयस वेतालो त्या वेळार देवान एक मांडणी काडली आनी येवजिलें दावीद राजाक वेंचून काडटलो. आपले इस्रायल पोरजेक तो फुडाकार घेतलो म्हूण ताणें ताका नेमलो. आनी ह्या वेळार जेन्ना दावीद येता आनी फिलिस्तीच्या गोलियाताक मारता, व्हडल्या जायंटाक मारता, त्या वेळार सगलो लोक ताची स्तुती गायतात आनी सावळूक ताची उणेपण कशें दिसता. कारण जेन्ना दाविदाची स्तुती करता ते लोक पळोवन ताका दाविदाची नोसाय जाता. आनी ह्या वेळार तो नोसायेन बरोवन दाविदाक मारूंक चिंता. पूण आमी जाणात दावीद आनी जॉनथन दोगी बरे इश्ट आसलोले. ल्हानपणांत सावन वाड जाता आसतना ही तांची त्या इश्टागतीन भोंवताले आनी ही इश्टागत तांची दोगांयकूय बऱ्याक पडटा. आनी त्या पासत जेन्ना दावीद पडोन भोंवंक लागता त्या वेळार जॉनथन येता आनी सावलूक आपल्या पायक म्हणटा, तो तुका कांयच वायट करिनासतना तूं ताका वायट करूंक कित्याक चिंताय. हे वेळार सावलू आपल्या पुताचें आयकता आनी दाविदाक मातसो ना म्हूण आपूण एक विस्वास कसो ताका दिता. प्रितीच्या भयणी बाबांनो, आमी जाणा तूं मागीर कोण भाशेन ताची धोरण जातोलें तें. पूण आयच्या दिसा जॉनथन आपल्या इश्टा पासत आयज झगडटा वो बापाय लागीं विनंती करता. एक सायकॅट्रिस्ट असो म्हणटालो, अ गूड टॉक बिटवीन टू गूड फ्रेंड्स कॅन सॉल्व a lot of problems, but the trouble is there is scarcity of good friends. एक दोग जाण बरे इश्ट आपले सोवे एक बरो भासाभास केल्यार जायत्यो वस्तू सुटावे जातात. जायते कोश्ट आनी त्रास तांचे मदें आसात ते सुटावे, प्रश्न सुटावे जातात. पूण आयज काल ही खरी इश्टागत एकामेका सोवे आसतले भोव थोडे आसात. आनी हेंच कितें आयज आमचे मदें संवसारान आमी हेंच पळयतात. जायती प्रॉब्लमां, जायती टेन्शनां आसात, पूण खरी इश्टागत गोतीन भोंवतले मनीस भोव थोडे.
हांव इश्टागोत म्हणटा ती न्ही जी तुका इश्टागोत बार्रांनी व्हरोन तुजो इश्ट तुका सोरो पिवयता तो, तुजो इश्ट न्हय जो तुका व्हरोन तुका ड्रग्स दिता तो, तुजो इश्ट न्ही जो तुका क्लबान व्हरोन पार्टयेक व्हरता तो, तुजो इश्ट न्ही जोय तुका कसिनोन व्हरोन गॅमलींग शिकयता तो. पूण एक खरो इश्ट म्हणटा तो तुज्या सांगाता रावन तुज्या वायट बऱ्या वेळार तुजो आदारी जातलो, तुका सदांच आपलो तेंको दितलो, तो तुजो खरो इश्ट. आनी आयज आमकां कोरी इश्टागोत जॉनथन आनी दाविदा बरी आमकां दाखोळ केला. कोण भाशेन तांचे मदें इतलो मोग आसलो, इतलो एकचार आसलो, तो दाखोळ करता. आयज आमकां पयलो संदेश आमच्या जिवितांत घेवया, कोरी इश्टागोत आमी जोडुया. आनी कोरी इश्टागोत जोडुया म्हणटा आसतना कोरी इश्टागोत जेजू सोबें जोडुया. जेजू ह्या संवसारांत येवन आमचो व्हडांतलो इश्ट जालो. ताणें आमचे पासत आमच्या पातकां पासत आपलो जीव कोर्सार सोंपयलो आनी ही इश्टागोत आमचे मदें ताणें उत्पन्न केली. सिरकाच्या पुस्तकांत आमकां 6व्या 14वे वळेंत असली एक वळ मेळटा. एक विस्वासी इश्ट म्हणल्यार एक घोट आसरो. असलो इश्ट मेळटा ताका एक देवो सांपडटा. एक खरी इश्टागोत मेळटलो मनीस तुका एक खरो आसरो आनी ही इश्टागोत मेळटोच तुका एक व्हडलो देवो उत्पन्न जाता. प्रितीच्या भयणी बाबांनो, आयज आमकां पयलो संदेश तो हो, आमच्या जिवितांत जेजूक आमचो खरो इश्ट करुया, ताचे सोबें आमची इश्टागोत वाडुया. आनी त्या पासत म्हणटा आसतना आमची जायती कोश्ट आनी त्रास आसतले, दुमाळो आमकां सोसूंक पडटा त्या संवसारांत, त्या वेळार तुजी आनी म्हजो जबाब कितें जावपाक जाय काय? ही खरी इश्टागोत जेजू सोबें आमी एकठांव आनी ह्या वरवीं आमचे प्रस्न जिवितांतले जायते आमी सुटावे करूंक जातात. आनी दुसरे सुवातेर आयच्या शुभ वर्तमानांत आमकां जेजू आपले बरो वावर करीत वेतालो, जायत्यांक पेकोवणी दितालो, जायते वायटाकारांक बरें करताले. आनी ह्या वेळार जायतो लोक ताच्या फाटल्यान येतालो, जुदेव तसो ऑन भावार्थी ग्रीक लोक. आनी हे ग्रीक लोक आनी जुदेव लोक ताच्या फाटल्यान भोंवताले, कारण जेजू तांकां बरें करतालो, जेजू सोबें तांकां कितें तरी मेळटालें आनी त्या पासत ते धांवून धांवून ताच्या फाटल्यान वेतात. हे वेळार आयज जेन्ना तो वेता आसतना मेळे ओतमे मासून ताका देवाचो पूत म्हूण परगोडटात आनी म्हणटात, तूं देवाचो पूत. हे वेळार तो तांकां ओगो राव म्हणटा, आपले ल्हानविकायेन हो वावर फुडें व्हरता. आयज आमकां दुसरो संदेश आमी घेवया, ल्हानविकायेन आमी समाजीक वावर फुडें व्हरुया. समाजीक वावर म्हणटा आसतना चॅरिटी आमी कोत्तात, जायतीं जाणां चॅरिटी कोत्तात. आयज काल आमचे MLA जायती चॅरिटी कोत्तात, जायते इन्फ्लुएन्शियल बिझनसमॅन जायती चॅरिटी करतात. पूण चॅरिटी कोत्ता आसतना एक कॅमेरा आपणाच्या सांगाता व्हरतात, वो मिडिया आपल्या सांगाता व्हरतात आनी थंय फोटो काडून वो व्हिडिओ काडून जायते पोस्ट कोत्तात. आनी हो समाजीक वावर जायत्यांक परगोटूंक वो दाखोवंक ते वावुरतात. पूण जेजून असलें केलें काय? जेजून असलें आपल्या जिवितांत केन्नाच करूंक ना. ल्हानविकायेन आपलो समाजीक वावर, जे कितें बरें करूंक जाय आसलें, वायट आकारांक बरें करूंक जाय आसलें, जी पिडेंत आसली तांकां आदार केलो, तांच्या सदांच आदाराक तो पावलो. आयज आमकां दुसरो संदेश तोच घेवया, ल्हानविकायेन आमचो समाजीक वावर आमी फुडें व्हरुया आनी हे तरेन आमी देवाक मानवतलीं भुरगीं जातल्या. प्रितीच्या भयणी बाबांनो, आयज आमकां नोसाय पयसावूंक कोरी इश्टागोत जोडूंक आयज आमकां देवाचें उतर आपयता. सांत सेबास्त्यावाचो आयज आमी उगडास करता. ताणें आपल्या जिवितांत ताचेर आमी वाचलां आसतलें जायतें कितें, पूण ताका आमचो खऱ्यांनीच ताची इतिहास कितें तें आमकां जोबरशी मेळो ना. पूण सांगतात ते भाशेन ताका खंय पयले सुवातेर भाल्यांनी एका झाडाक बांदून ताचेर भाले तोपले आनी जेजू पासत तो थंय कोस सोंसतालो. पूण ते भाल्यान पासून ताचो जीव काडूंक ना, तो मरोंक ना. खंय पुत्तून बरो जालो, खंय परतून जेन्ना आनी एकदां ह्या अधिकाऱ्यांनी ताका पुत्तून सांपडटोच ताका जिवेशी मारूंक तांच्यांनी दुसरी येवजण मानून घेतली आनी ताका जिवेशी मारलो. तो जेजू पासत एक खरो इश्ट जालो. जेजू पासत ताणें आपलें जिवीत रोगोत भारून ताणें आपल्या जिवितांत साक्षी दिली. आयज तो आमकां एक देख दवरता, आमच्या जिवितांत असलेंच देखीचें जिवीत जिवंक, कोरी इश्टागोत जोडूंक, ता जेजू सोबें सदांच चिकटून रावूंक आमकां तो एक उदाहरण. ह्या मिसांत वांटो घेता आसतना आमकां हीच करपा मागुया, आमच्या जिवितांत कोणाची आमकां नोसाय आसा जाल्यार ती पयसावूंक कोरी इश्टागोत म्हणल्यार एकामेका सांगाता वेळ सारून मोगान तांचो आदार सहकार सदांच आमी तांकां तेंको दिवंक आमकां भोव गरजेचें.
थोड्या मिसान पाठोवंक येता आसतना हीच करपा मागुया आमकां दर एकल्याक हेंच करूंक बापाची कृपा ह्या मिसांत मागुया. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नक्की पवित्र शुभेच्छा देवाक सर्वेस्पर मानून घेवं. सर्वेस्परा जितले पावटी आमी ह्या बलिदानाचो उगडास करून समोरम करता तितले पावटी आमचे सोडवणेचो वावर तूं सोडयताय. देखून ह्या पवित्र गुतान फावो ते परी वांटो घेवंक आमकां निर्मी म्हूण मागता. आमच्या सोमिया आमचे सोचे नवी सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं, आमची काल जावं बारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा सोर पदवेदार आनी सासनाच्या देवा सोर कालियान सोर ताय जेजू क्रिस्त आमच्या सोमिया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो निटीचो आनी आमच्या फायद्याचो सभास्ते हांव तुज्या रोग साक्षांक जेजूच्या पावल्यांनी चलून आपले रोगोत वारून तुजे विचित्र पदवी दाखयली. हे पोरी तुका गोवाय दिवच्याक आमकां तूं गोट करताय आनी अशें ताचे असोक्तायेन क्रिस्त आमच्या सोमिया वरवीं तुजें बोळ सुपर्णायेन पळसोळटा. देखून सर्गीच्या देवदूता सांगाती आनी प्रेतुमेर निरंतरी संतोशान तुजी स्तुती गायता. Sorry.
बापा खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची सोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागताव. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच खोशेन कोश्ट मरण सुसूंक वेचे आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या शिसाक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही मोची कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच परी जेवण जातोच ताणें कास घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस घेयात आनी हातलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासनीक कराराचें हें रगत. पातकांचें भोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशा पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भारताचो गडपोरगोटुया सोम्याची चूव आमी वळखता आनी आशेन पियेता. तुजे फाटी तूं वैभवान येसू, आमी तुजें मरण परगटला. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचताव. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतोले आम्हा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागताव. सर्वेस्परा आख्खे प्रथमेचेर बेस्तालोले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेवन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गोंवळी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रितीमोगांत वाडय. पुनर्जिवनपणाचो बरमासो धरून मेल्या ते आमच्या बाबा भयणीची काकलूत कर. तांकां आनी तुज्या इश्टागोतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें पोरजोलीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आम्हा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागताव. आकवार मरे देवाची माई सांगाती, सांत जुजे तिचो पोती, बागेवन धोरून दोता, सांत जुजे वाज, सांत सबेस्त्यांव आनी सोरकाली तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. Jesu borni, dia Jesu sangata, dia Jesu tai. Pavitratmyacha ekvatan, sorbod vedar bapa, sorbondanani voivodoka, sasnacha sasna. आमच्या सोडबंडाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन धीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राय आमकां येवं, तुजी गोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायस आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां मुगोस आनी आमकां तळणेंत पडून दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोरबायटांतली आमकां निवार. दय करून हे जिवितांत सोबस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडबोंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरोबाश आनंद रेखता. तर आमकां तुज्या उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटी, पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता.
आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सोबेच्या भावार्थाचेर दीस घाल आनी तुजे कोशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेतान राजवट चलयता ससनाच्या ससनाक आमेन. सोम्याची शांती सदां काळ तुमचे सवे आसूं आनी तुमची सव्या आसूं. एकामेकाक शांती दियात. Peace be with you. Peace be with you. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती शेळयेच्या जेवणाका पयल्यान ती आमी सुवाकी सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच सुरान म्हाका भलायकी मेळटली. प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा तुवें आमकां एकाच सर्गीच्या जेवणान उंड्यान दादोशी केलें तर एका काळजाची आनी एका मनाची आमी जावच्याक आमची मन आनी कालीस तुज्या मोगाच्या ओतम्यान भर
हे आमी मागता तुझ्या पुता जेजूचे नावी. आमेन. स्वर्विस्पोत तुमचे सोबे आसूं आनी तुमचे सवे आसूं. आनी स्वर पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे उपकार.